दिव्यवाणी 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 भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सशिये काशेता ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सरशिने काशेता संसार तुवें रचलोय सुंदर तो केलोय रावळेर सारके नेटोन मनशाक राय केलोय होगळीक तुका सदां फावो ये रचणारा ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सरशिने काशेता पृथ्वी वयले सगळे तुका मोगाचे मोज्या हातान घालाय म्हाका फायद्याचे अर्गान तुका सदां फावो ये रचणारा ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सरशिने काशेता. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुकाचो वांजेल अध्याय 10 1-12 पर्यंत. हाचे उपरांत सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या हर एका शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा लेखान आपणा मुखार धाडलें. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुण्या वागटा मदें शेळयांक धाडले परी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वणो जावं व्हरिनाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयाक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी फापुडतांव. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, झडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकूळत त्या शहराक मेळची ना. तरबेती जोडणं, माहेत घेवणं, कुद्द दोळ्यांनी पळोवणं, पारखून समजोवन वरवणं एक व्यक्ती धैर्यान खंयच्याय शेताक पांय तेंकता
आनी आपणे जोडिल्ले शिकाप कार्यगत करूंक आराम करता. अशें करच्या पयलें तो सालाहा सुचना बरें करून पाळटा. जेजू 72 धाडटाना थोडे इशारे दिता. तांणी जिणयेंत देखिल्लें भोगुल्लें दुसऱ्यांकी वांटच्या आनी वळख करून दिवच्या मिसावाक जेजू धाडटा. जॉब असलेंच मिसांव म्हणजे आपणा लागीं आसलें सगळें सांडून गेल्या उपरांत एका करिया शिसा बरी देवाची वळख आपल्या सांगात्यांक दिवन आपणें पारकिल्लें आनी पातयेल्लें आपल्या इश्टांक दिता. आमी सर्व देवाच्या शेतांतले वावराडी. आमचे संगी बाप, पूत आनी पवित्रात्मो वावर करतात. जशें बापान जेजूक ह्या संवसारी धाडलो तशें पूत शेळयांक सुन्या वागटा मदें धाडिल्ले बरी आमकां धाडटा. आमच्या मिसावांत जेजूक विश्वासी जावन रावया. जेजून सुरू केल्लें तें बरें काम आमी मुखारून व्हरया. समाधानाचें हातेर जावया. देवाचें राज परगटया. ह्या मिसावांत म्हणजे देवाच्या शेतांत वावरूंक आमकां फावो ते सहवावराडी लाबोवंक पिकाच्या धन्या लागीं मागया. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता जेजू क्रिस्ताचे अमोलीक रगत, म्हज्या पातकांच्या पारीकपणा पासत आनी इगर्जमातेच्या गरजा पासत. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुज्या काळजा सारके. मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तूं म्हजी बचावी. मोरयेच्या दुलोबी काळजा
जा तूं म्हजी बचावी. मोरयेच्या दुलोबी काळजा, जा तूं म्हजी बचावी. बाळोक जेजूच्या मानाक नोवेनाचे मागणे. मोगाळा जेजू, तूं सासणीक देवाचो शब्द मनीस जालोय आनी आमचे गतींत जियेलोय. संवसारांत आसतना मनशांचो तूं इश्ट जालोय. सर्व तराच्या गरजांनी मनशांक तूं पावलोय. पिडा गूण कर्ण तुका वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्याक शिकयल्लो तूं मेस्त्री म्हणून नांवाडलय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आमचे पासत विनंती करून आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडा पातयेणेन आमी तुजे सरशी येतांव, आमच्यो गरजो उचारून सांगतांव. तुजी खुशी वय जाल्यार आमी मागल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. ये भाग्यवंत जेजू बाळका, आमा मनशां सांगाता जियोवन वावून आनी मरोवन आमचे कश्ट संकश्ट तुवें भोगलाय आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लोलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसांवांनी बर आनी तुका पातयेणेन उलो मारिल्ल्या सकडांक दयेन आयक. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. बोव उदार बाळोक जेजू, दिंब्यांनी सरपडून आमी तुका अर्गां दितांव. तुवें आमचेर वतिल्ल्या बेसांवा खातीर तुजी काकुळट सदांच वर्णितल्याव. तुमचो आमचो सोमी आनी धनी म्हूण पासारतल्याव. तुजी बाळपणाची मजत सगळ्या मनशा कुळांतय वाडोवन दी आनी सर्व तुजी काळांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजूक. आमेन. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापकत नातलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतेन, दयाळेन आनी लानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुमचो ते बापाचें उतार. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदरा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां आनवरां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजांचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी भागवो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या,
कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजो बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजीर कालतेपणी सरपडोन आमी मागतांव. तुजे काकुळटीचे दोळे आमचेर परतोन तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमच्यो अस्कत आनी उणो बोवार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचेय संगत असाध्य न्ही. देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागतांव. जेजो बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजो बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू लागीं एक खासगी मागणें. मोगाळा जेजू, तुवें म्हाका आनी एक दीस आनी म्हज्या जिवनांत आनी एक सडीत अवधी दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. सोम्या, तूं सदांच म्हजे थंय हजर आसल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. तूं म्हाका केदींच सांडिसो नाय म्हूण तुवें म्हाका बसयलाय. म्हजें नांव तुज्या हाताच्या ताळवेर तुवें कांतयलाय. सोम्या, तुजीं उतरां जावन आसात, हांव तुका केदींच सांडिसो ना. एक आवय तिच्या बाळशाक विसरात, एक स्त्री तिचे कुशींतले फळ विसरात, पूण हांव तुका विसरोंचो ना. सोम्या, हो दीस आराम करतना कालवारीच्या पवित्र सक्रिफिसा सोवें आनी अख्ख्या संवसारार बेटोवच्या सर्व मिसां सोवें, भाग्यवंत ओंकार मरये आनी सर्व सांता भक्तां सोवें हांव म्हाकाच तुका भेटयतां. हांव तुजेर आनी म्हज्या सेसांबाऱ्यांचेर सुकोवन गेल्ल्या सुखी अपराध्या खातीर तुजे लागचें बोगसाणें मागतां. म्हजे समयेच्या पथकांतलें म्हणजे राग, विरोधपण, नासोसणीकाय, गर्व आनी निर्लक्षा हांतले म्हाका तूं निवार. तुजे निती प्रमाणे न्हय, पूण तुजे दयळ काकुळतीन म्हजी झडती कर हे सोम्या. हांव एक पातकी जावन आसा, पूण तूं हे जेजू पातक्यांक साल्वार करूंक आनी सुकोवन गेल्ल्या शेळयांक पाटी हाडूंक आयलाय. 9 शेळयांक सोडून सुकोवन गेल्ल्या एका शेळयेक पाटी हाडच्यांत तूं संतोश पावलय. सोम्या, म्हाका मागणें करूंक जायना. दिसा मदें म्हाका मागणें करूंक जावचें ना. तुजे समोर जियोंक म्हाका विसर पडोवंक पुरो. पूण सोम्या, तुका एका घडये पर्यंत विसरानाशें म्हाका दया कर. तुज्या सांगाता सोमकोंक, तुजे कडेन उलोवंक आनी तुजे थंय एकवटून रावोंक म्हाका फावो कर. हांवें माग जै जाल्ल्या सोमेस्ता पासत, म्हज्या मागण्याची गरज आसल्या पासत, म्हजे कडेन मागोंक सांगिल्ल्या पासत, म्हज्या सैऱ्यां धैर्यां पासत, इश्टा मंत्रा पासत आनी म्हज्या दुस्माना पासोनी हांव मागतां. सोम्या, हांव अस्कत, पूण तूं बळवंत जावन आसाय. हांवें केदींच वायट करिनाशें म्हाका राखोन व्हर. तुवें मोग केल्ल्या प्रमाणे हांवें मोग करूंक म्हाका शिकय. सोम्या, हें सुलभ न्ही, पूण तुजे कुशे प्रमाणे जावं. आमेन. ह्या सकाळींच्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी मागया. सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागया. तांच्या घरांनी सुख, शांती, समाधान निरंतर रास करून दी. सोम्याची कृपा तांचेर आमी आशेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर.
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रज्ञाक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, मोगा परिमिता सोकरो. दिन वास्तवलो सोम्याक सर्वै काळी, वाखणतलो महिमा संसकाळी. रसनार्थ सर्गानी या संसारी, रायामा सर्वांचो सदांकाळी. सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, मोगा परिमिता सोखरो. सर्वै काळी सोमी पातयेणेसो, दुबळ्या धाकट्यांक आदार दितना बोंसो. सर्गी खाणान सर्वांक मोगान पोसो, दुखेस काळजांक दयेन बोजोवचो. सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, मोगा परिमिता सोखरो. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी